नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता आळेकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. राजकुमार मैतीची पुलीस कस्टडी मेळोवपा खातीर एसआयटी नेट धरला. ताणें दिल्ल्यो जापो तपासूंक ताची कस्टडी जाय म्हणून एसआयटीची म्हापसा कोर्टा मुखार मैतीच्या जामिनाक विरोध करतना जाप. जमनी बळकावपाच्या केशींत राजकारणी आसा म्हणून मैथीन जबाब दिला. फेक डॉक्युमेंट ओरिजिनल करपाक त्यो प्रॉपर्टी विकपाक सरकारी कर्मचाऱ्यांचो आधार. बार्देस सब रजिस्ट्राराचोय जापेत उल्लेख. राजकुमार मैतीक जामीन मेळूंक जायना म्हूण एसआयटी पुराय यत्न करता. एका केसींतल्यान जामिनार सुटल्या उपरांत एसआयटीन ताका दुसऱ्या केसींत परत धरलो. ह्या केशीच्या जामीन अर्जाचेर सोमारा सुनावणी जातली. एसआयटीन जामीन आड जाप दितना राजकुमार मैतीची पुलीस कस्टडी मागल्या. वेगवेगळ्या जमीन बळकावपाचे केसींत ताचो हात आसा म्हूण एसआयटीन दावो केला. एसआयटी म्हणटा विक्रांत शेट्टीन बाकीच्यांक बरोबर घेवन खुबश्यो प्रॉपर्टी हातासल्यात. तांचे 12 जून 1943 दिसा सेल डीड जाला म्हूण बनावट डॉक्युमेंट केले आनी त्यो प्रॉपर्टी विकल्यो म्हूण आरोप. मूळ मालकान केन्नाच ह्यो प्रॉपर्टी विकूंक ना. विक्रांत शेट्टीन राजकुमार मैती आनी बाकीच्यांक बरोबर घेवन बनावट डॉक्युमेंट करून बार्देस सब रजिस्ट्रारात ते डॉक्युमेंट खरे म्हूण दाखयले आनी सेल डीड केले म्हूण आरोप. बनावट डॉक्युमेंट करपाचे प्रक्रियेत टोळयेंतल्या प्रत्येक मनशाक वेगवेगळी जबाबदारी दिल्या म्हूण मोहम्मद सोहेलान तपासा वेळार सांगला. उपरांत ते डॉक्युमेंट सरकारी ऑफिसांनी पावोवपाचें कामूय जबाबदारी घेवपी मनीस करतालो. मोहम्मद सोहेल आनी आलकांद्रो डिसोजाची वळख समीर सातार्डेकारान करून दिल्ली म्हूण राजकुमार मैतीन जबाब दिला. उपरांत राजकुमारान सिराज विश्रामाची मोहम्मद सोहेला कडेन वळख करून दिली आनी एडवान्स पयशे घेतले. सिराज आनी आलकांद्रोन रेवडा गांवांतले आनीक एक प्रॉपर्टीचे बनावट एग्रीमेंट डॉक्युमेंट केले म्हूण आरोप. ह्या प्रॉपर्टीक ऑब्जेक्शन हाडपी साजी म्हणटा त्या मनशाक सेटल करपाक म्हूण एका राजकारण्यान राजकुमारा कडेन संपर्क केल्लो. म्युटेशन कामात कांयच त्रास जावंक जायना म्हूण मामलेदार कचेरेंतलो एक कर्मचारी लांच घेवन मदत करता म्हूण मैतीचो जबाब. राजकुमारान दिल्ल्या स्टेटमेंटाची सत्यता तपासूंक ताची पुलीस कस्टडी जाय म्हूण एसआयटी म्हणटा. राजकुमार मैतीच्या घराची झडटी घेतली तेन्ना बँक डिटेल सोडून कांयच मेळूंक ना. ताणें प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट खंय तरी लिपयला आसतले, ते सोदपा खातीर ताची पुलीस कस्टडी जाय म्हूण एसआयटी म्हणटा. प्रुडंटा खातीर senior reporter Mahesh Ghadi. Goa public service commission सरकारा खातीर भरता ते पोस्ट वर्सान एकदाच भरपाची येवजण आयोगान तयार केल्या. प्रत्येक पोस्टाक परत परत परीक्षा दिवचे परस वर्साक एकदाच परीक्षा दिवन उमेदवारांचो वेळ वाचोवपाची तजवीज. तशेंच प्रत्येक फावट जायरातीचो खर्च, परिक्षेचो आनी मुलाखतींचो वेळ आनी खर्च वाचोवपाचोय हाच्या फाटल्यान हेत आसा. आयोगान ही येवजण तयार करून मान्यताये खातीर सरकाराक धाडल्या. खासा रिपोर्ट. जीपीएससी सरकारा खातीर Goa civil service, Goa police service आनी गोवा फॉरेस्ट सर्विसेंतले पोस्ट भरपाचें काम करता. सद्याक ते वेकन्सी येतात तशे पोस्ट भरतात. पुलीस, सिव्हिल सर्व्हिस आनी राना खात्यान पोस्ट येतात तेन्ना आयोग जायरात दिता. ते उपरांत कॉम्प्युटर टेस्ट, लेखी आनी तोंडी परिक्षा घेता आनी उमेदवार निश्चित करतात. जेन्ना जेन्ना एखादो पोस्ट येता तेन्ना ही सगळी प्रक्रिया करची पडटा. वर्साक जर 10 फावट वेकन्सी तयार जाल्यो जाल्यार प्रत्येक फावट ह्याच प्रक्रियेंतल्यान उमेदवार निश्चित करचो पडटा. प्रत्येक फावट थारिल्ली प्रक्रिया करूंक तितलोच वेळ दिवचो पडटा आनी प्रत्येक फावट खर्चूय जाता. तशेंच मनीसबळाचोय वापर जाता. गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनात जेन्ना सावन अध्यक्ष म्हूण जुजे नोरोना आनी यतींद्र मराळकर आयल्यात तेन्ना सावन आयोगाचें काम सोंपें सरळ जावचें म्हूण ते एक एक उपक्रम हातांत घेत आसा. आता जीपीएससी पोस्ट भरतात त्यो परीक्षा आनी मुलाखती वर्साक एकदाच घेवन उमेदवारांचो वेळ आनी आयोगाचो खर्च वाचोवपा खातीर तांणी नवीन येवजण तयार केल्या. तांचो प्रस्ताव असो: पोस्ट भरपाचे वर्साचे फिक्स टायम टेबल तयार करप, सगळ्या खात्या कडल्यान त्या वर्साच्या पोस्टाची गरज जाणून घेवन जायरात दिवप. ही प्रक्रिया चालीक लागल्यार वर्सभर परत परत परीक्षा घेवपा खातीर लागपी वेळ आनी खर्च वाचतलो. उमेदवार पोस्ट येता तेन्ना परिक्षेची तयारी करता. ह्यान फुडें अशें जावचें ना. उमेदवारांक वर्सुकी वेळापत्रका प्रमाण परिक्षेची तयारी करपाक मेळटली. आयोगान ही येवजण तयार करून सरकाराक मान्यताये खातीर धाडल्या. तशेंच वर्सुकी वेळापत्रक आनी हेर नियम येवजणेच्या डॉक्युमेंटात घाल्या. सरकारान तांचो प्रस्ताव मान्य केल्यार आयोग तशेंच उमेदवारांचो वेळ, खर्च आनी ताण कमी जावपाचो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. 2 वर्सां 14 सरकारी कर्मचाऱ्यांनी नोकऱ्यो सोडल्यो. सोडचे पयलीं 1 वर्स ते 4 वर्सां मेरेन तांणी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव मारली. फाटलीं 4 वर्सां 58 सरकारी कर्मचारी अशे लिवेर आसात. 9 जाणांचे अर्ज सरकारा मुखार पेंडींग. कांय जाणी खासा लीव घेवन फॉरेनात वचून देमायत जोडटात आनी परत आसा तशे कामार रुजू. सरकाराच्या ह्या लिवेच्या गैरवापराचो दुबाव. खासा रिपोर्ट. सरकार सरकारी कर्मचाऱ्यांक 7व्या वेतन आयोगाचेर भरगच्च पगार दितात. त्याचबरोबर घरां खातीर कमी व्याज दरान रीण भुरग्यांच्या शिक्षणाचो आनी वखदांचो खर्च, टुराक वचपाक फायनान्स, तातूंत भुरग्यांचो अभ्यास पळोवंक मेडिकल आनी हेर कांय कारणां खातीर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव घेवपाची सुविधा. खंयचोय सरकारी कर्मचारी देशा भायर वचून नोकरी सोदता जाल्यारूय खंय सरकार 2 वर्साची लीव दिता. 167 सरकारी कर्मचाऱ्यांनी घेतल्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव. कांय जाण तर अजून लिवेर आसात. 167 जाणांतले 50 जाण 1 म्हयनो आनी कमी दिसाच्या लिवेर. 11 जाणांनी 2 वर्साची लीव घेतल्या आनी परत आनी 2 वर्साच्या लिवेर गेल्यात. 47 जाण 2 वर्साची लीव घेवन परत कामार आयले. 17 जाण 6 म्हयने ते 1 वर्साच्या लिवेर, 45 जाण 1 म्हयनो ते 6 म्हयन्याच्या लिवेर. 9 जाणांचे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लिवे खातीर अर्ज अजून सरकारा मुखार आसात. 14 जाणांनी सरकारी नोकरीच सोडली, मात नोकरी सोडचे पयलीं 2-2 वर्साच्या लिवेर गेल्ले. 5 जाणांनी चड बरी संद मेळटा म्हूण राजिनामे दिले. 3 जाणांनी खाजगी कारणां खातीर, 3 जाणांनी फामील देशा भायर आशिल्ल्यान राजिनामे दिले, जाल्यार 2 जाणांनी भुरग्यांच्या शिक्षणाचेर लक्ष दवरूंक म्हूण राजिनामे दिल्यात. राजिनामे आनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव घेवपी चडश्यो बायलो स्टाफ. MTS धरून दोतोर मेरेन ह्या लिस्टान येता. असल्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लिवेर आशिल्ल्यांक त्या वेळार पगार मेळना, मात तांचो जॉब शाबूत उरता. कांय जाण तर 2 वर्सां फॉरेनान वचून दोबरात जोडून येवन परत सरकारी नोकरेर रुजू जातात. सरकाराचे हे लिवेचो गैरवापर जाता म्हूण दुबाव. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. पावणेक काडटात ते मायनींग लीज म्हयन्या भितर आयडेंटिफाय करात आनी परमिशन घेयात म्हूण केंद्रान सांगलां म्हूण हैदराबादात नॅशनल मायन्स मिनिस्टर्स कॉन्फरन्सांत वांटेकार जाल्लो सांगेचो मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयला. जशे जशे लीज वाठार रेडी अवेलेबल आसतले तशें तशें खंय ऑक्शन करतले म्हूण सुभाष सांगता. एक्सपोर्ट ड्युटी झिरो करपाची तशेंच उत्खनन कॅम्पिंग वाडोवन दिवपाची खंय सरकारान मागणी केल्या. गोंयांत मायनिंग सुरू करतले जाल्यार पावणेक काडटात ते मायनिंग लीज म्हयन्या भितर आयडेंटिफाय करात, परमिशन घेयात म्हूण केंद्रान सांगलां म्हूण सांगेचो आमदार मंत्री सुभाष सांगता. तो हैदराबादात जाल्ल्या नॅशनल मायन्स मिनिस्टर्स कॉन्फरन्सांत वांटेकार जाल्लो. युनियन मिनिस्ट्री श्री प्रल्हादजी जोशी आनी आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा आनी तांणी आमकां गायडन्स केल्लें आसा की ह्या एका म्हयन्या भितर तुमी आयडेंटिफाय करात जे जे ब्लॉक्स तुमी ऑक्शन घालपाक आमचे कडेन परवानगी मागतले ते तुमकां सगळ्यांक अनुमती मेळटली. ज्यो ज्यो लिजीस आसात त्यो रेडी अवेलेबल आसात तांचे ऑक्शन जायत वतले आनी आमी hope we hope that people will participate आनीक ह्या हातून भितर परत एक फावटी तेजी येतली आनी आमकां आमचे धंदे बसलेले आसात ते परत एक फावटी मोठ्या नेटान सुरू करपाक मेळटले. गोंयचे main low grade export duty zero करची म्हूण खंय मागला, बेनिफिशिएशन खंय शक्यच ना. So government of India is focusing on utilising the produced ore in India for the local self consumption. म्हणजे आमच्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा तांकां मुबलक प्रमाणान आयर्न ओर मेळपाक जाय. आमचो ओर हो सादारण ते 50 ते 56 आनी तो 62 ग्रेडीचो वचपाक शकना. म्हणून म्हजो पयलो मुद्दो आसलो की जी एक्सपोर्ट रेट डिस्करेज करपा खातीर जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान 50% जे हें लायिल्लें आसा एक्सपोर्ट ड्युटी ती तांणी शिथील करची आनी पयलीं जशी 0% आशिल्ली ती हाडून दवरची. आमकां एक्सपोर्ट ड्युटी जर ना जर जाय जाल्यार आमकां एक बरें वॉटरवेज आसा आनी तो वायबल जाता. आयज ओराचो रेट्सय देंवल्ले आसा आनी ह्या परिस्थिती भितर आमकां ऑक्शन केल्यार पसून गोंयान भितर हो सबस्टँडर्ड ओर आसा ताका ऑक्शनान कितले लोक पार्टिसिपेट जातले होय दुबाव आसा. हें हांवें युनियन मिनिस्टराच्या नदरे भितर हाडून दिल्लें आसा. गोंयचे मीन वेगळे, हांगा फकत आयर्न ओर, ताची क्वॉलिटी वाडोवप शक्यच ना म्हूण खंय सांगला. आमचे एक प्रामुख्यान म्हणजे आयर्न ओर मायनिंग आसा. बाकीच्या खुबश्या स्टेटींनी लायमस्टोन आसतले किंवा आमचे कोल आसतले. मेजॉरिटी ऑफ the states तांचे कोल मायनिंग आसता. पूण आमचो एक वेगळे तरेचे हे की आयर्न ओर आसा आनी आयर्न ओर हो म्हणजे लो क्वॉलिटी आसा आनी तो आमकां कितलोय जरी रिफायन केलो जाल्यार त्या ग्रेडीच्या प्रमाणे मेळना, जाणे करून आमकां लोकल डॉमेस्टीक कन्जम्पशना भितर हो ओर व्हरतले. 20 मिलियन कॅपिंग पावची ना, वाडोवन दियात म्हूण खंय मागला. ह्या हाचेर 20 मिलियन कॅप आसा प्रोडक्शनाचेर, इयरली 20 मिलियन कॅप. हें आयज जरी आमकां खूब व्हडलें म्हणजे हो इमिडिएट अशी मागणी न्ही, पूण इन पयलीं म्हाका दिसता की 2008-9 सादारण ते 40 to 50 मिलियनसून हांगा प्रोडक्शन जाल्लें, त्या कोतांनी हें कमी आसा. पूण आयच्या हातून भितर टू स्टार्ट वीथ 20 मिलियन कोता येता. पूण हांवें मागणी केल्ली आसा युनियन मिनिस्ट्री कडेन की हे कॅपूय काडून तुमी आमकां आनीक दुसरी लिमीट घालून दिवचे, जाणे करून मोठ्या प्रमाणान मायनिंग जातलें आनी ह्या लोकांक ताचो फायदो जातलो. प्रुडंटा खातीर क्रिस्टानंद पेडणेकार. सोनाली फोगटाची चली यशोधराच्या सुरक्षेचो उपाय करात, सोनाली फोगटाची मरणाची केस सीबीआय कडेन दियात म्हणून हिसार धर्मशाळेंतल्या सर्व जाती खाप पंचायतीन मागणेक नेट धरला. सरकारान 23 सप्टेंबर मेरेन सीबीआय कडेन केस दिवची, नाजाल्यार 24 तारखेक खाप पंचायत मोठी सभा घेवन फुडली स्ट्रॅटजी थारायतली म्हणून शिटकावणी. दुसरे वटेन हरियाणा सरकाराकूय केस सीबीआय कडेन दियात म्हणून गोंय सरकाराच्या फाटल्यान लागला. सोनाली फोगटाची केस सीबीआय कडेन दिवची म्हूण सोनाली फोगटाची चली यशोधरा मागता. हिसार धर्मशाळेंतल्या सर्वजातीय खाप पंचायतीची सभा जाली, ते सभेत यशोधरा उलयली. तेवीस तारखे मेरेन तपास सीबीआय कडेन दिवचो म्हूण सरकाराक अल्टिमेटम. ते उपरांत खाप पंचायतीची परत सभा, फुडली स्ट्रॅटजी तेन्ना म्हूण शिटकावणी. उसके बाद लड़की जो है उसके लिए सुरक्षा, भाई उसको सुरक्षा प्रदान करे सरकार, ये हमारी मांग है. अभी तो अब एस पी ऑफिस जाएंगे या उसके घर पे जाएंगे, उस बच्चे के लिए जो है ना वो सुरक्षा प्रदान करे अपने. वो तो एस पी का सत्र की बात है, वो तो 2 आदमी 4 आदमी अपने सत्र पे दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें. तो सर क्या लगता है सरकार इतनी देरी कर रही है सीबीआई के परिवार? सीबीआई की देरी करने का मीनिंग ये होता है कि सरकार, मैंने आपको एक बारी मेरे भाषण में सुना होगा कि सरकार बिना मांगे बंगाल में सीबीआई इंक्वायरी करा देती है, स्टेट गवर्नमेंट तो पर्चा भी नहीं दर्ज कर पाती. सरकार आपकी केरला में करा देती है, सरकार आपकी राजस्थान में करा देती है, तो यहाँ डिमांड पे क्यों नहीं करती? उन्होंने 23 तारीख का टाइम दिया है. अभी हम एसपी ऑफिस में जाएंगे यशोधरा की सिक्योरिटी को लेके, और 23 के बाद फिर अगर कार्रवाई नहीं होती तो 24 को फिर हम दोबारा इसी जगह दोबारा पंचायत होगी जी. दुसरे वटेन केस सीबीआय कडेन दियात म्हूण हरियाणा सरकार गोंय सरकाराच्या फाटल्यान लागला. गोंयचे पुलीस हरियाणात तपास करून आयल्यात, ते बेगीनूच रिपोर्ट फायल करपाचे. Bureau report, Prudent. घेऊया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. फोंडेच्या कदंबा बस स्टँडाक फाटली कितली वर्सांच जाली वाली ना. मेंटेनन्साचें काम चल्लां तें सोंपून सोंपना. फोंडेकारांच्यो कागाळी. रस्त्यार फोंडकुलां पडल्यात काय फोंडकुलांत रस्तो आसा तेंच खंय कळना. बसवाले म्हणटा ह्या रस्त्यार गाडयो चलोवन खंय बसी गलगलाक आयल्यो. सरकारान दखल घेवन बेगीनूच बस स्टँडाचें काम तडीक लावचें म्हणून मागणी. बशी म्हणट्यो बशी चलपाचो रस्तो म्हणटो ना, रोड म्हणटो सामको सामको पिड्यार जाला. आमचे हेजे फाटी आमचे हे सर सुद्दां गेल्ले कडेन पट्टी मोडटा आमच्यो. रोड म्हणटो सामको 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 पिड्यार जाल्या कडेन, तेजेर कोण कित्याक लक्षूच दिना. आनी आतां सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक हें बस स्टँड आतां आतां पळयता 2 वर्सां जालीं तें काम करता, तें आजून आजून तर म्हाका दिसना. आनी ते 2-3 वर्सां तरी तेका वयतली, आजून तें जावना. रोड आतां पळय मुखार हांगा आरटीओ ऑफीस आहा, लोक हांगा ह्या ऑफिसां येता, ह्या लोकांची बारीक बारीक कामां आसता. हे जर समस्या पळयल्यार तर आमकां परिस्थिती म्हणटा ती येवपाची सुद्दां ना, जेजेर कोण काय उलयना. म्हणजे चड जें कितें जाता पळय हो रोड म्हणटा सामको टोटल रोड पळोवपाचो ना. आनी आतां आमचें पार्कींग म्हणटा पळय हे वाटेन दिलां, सामकें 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 बिकट परिस्थिती जाल्ली ह्या रस्त्याची. आनी ह्या केटीसी बस स्टँडाचे सद्या एक एक पार्ट जो आहा तो कोसळत वचोन आतां सद्या हो बस स्टँड टोटली बंद जाल्लो आसा आनी हेजें दुरुस्ती काम सद्या चालू आसा. आनी भितर जी शॉपां आशिल्लीं ती सद्या बंद आसा. हांगासर एक म्हायती घरूय गव्हर्मेंटाचें आशिल्लें, म्हणल्यार जी इन्फॉर्मेशन जाय कोणाक 14 उतराची बीन ती हांगा मेळटाली. सो इतलो हो बिजी बस स्टँड आसतना हांगासर तुमी पळयलें जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की मोठे मोठे खड्डे पडलेले आसा रस्त्याक. आनी ज्यो बसी प्रायवेट बसी म्हणटा जावं कदंबा बसी म्हणटा त्यो हांगसरल्यानूच सुट्टा. लोक उलोवपाक वचना कित्याक ते म्हणटा आमकां कोणी गव्हर्मेंट त्रास करूं शकता म्हणून. प्रुडंटा खातीर फोंडेच्यान विवेक प्रभू. अग्निवीर भरती खातीर मडगांव नावेले 3 मिलिटरी ट्रेनिंग रेजिमेंटान देशभरांतल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. रिक्रुटमेंटाची खाशेली गजाल म्हणल्यार पुराय प्रक्रिया ई रिक्रुटेक्स ह्या बायोमॅट्रीक सॉफ्टवेराच्या आधारान जाल्या. हाका लागून निश्चित डाटा कलेक्शन जाता म्हणून कमांडिंग ऑफिसर प्रुनरा कडेन उलयलो. रिक्रुटमेंट रॅलीक खंय मुख्यमंत्र्यान बरो आधार दिलो. The entire process of recruitment, it has been automated by using a special software. It is a biometric driven software wherein the biometric of all the conducting staff as also the candidates it's taken, and all the results are directly fed into the software, due to which there is lot of efficiency in the entire conduct, and also the correctness of data is also of very high nature. We start the day with 1.6 kilometer timed run. As you saw the conduct yourself, it is a timed run. The selected lot, after that we do the registration and the biometrics are taken. Then they are taken through rigorous physical and medical test. All the candidates who get filtered from this test are then they are put through scrutiny of the documentation. After the documentation, the selected candidates are given the admit card for the common entrance examination, which will be conducted again by 3MTR at Madgaon. Preparation and the infrastructure required for the conduct of rally, I am indeed very thankful to Honorable Chief Minister of Goa, Mr. Pramod Sawant. He has shown personal indulgence in the entire conduct and the preparation for the rally. सांगे आयआयटीक एक एक गांव विरोध करीत आसा. आतां वरकोटो दांडोच्या लोकांनी आयआयटीक विरोध केला. वरकोटो दांडो आनी शेजारच्या गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन विरोध दाखयलो. आयआयटी गांवांत हाडूं नाका म्हणून गाराणें घालें. सरकारान जबरदस्तीन आयआयटी हाडपाचो यत्न केल्यार खंय रस्त्यार देंवतले म्हणून शिटकावणी. शेतां कोणी जेवपाक जायना, हे सुवातेर सगळी आजी जाल्ले खातीर मोगाल बाबा तुका वखळटा आनी दिन वाजता तेच बरें मोगाल. धाकटेशें हें दोंगोर आनी धाकटेशी आमकां चोवपाक मेळटा ग्रिनरी, ती पासून गेली जाल्यार हे फुडें आमचें फ्युचर आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें. Animals, wild animals are there. Now this place, Mr. Faldesai wants to build an IIT. Now IIT, I don't think it will be profitable to the people of our locality in Sanguem town. आयज आमी डिसिजन घेतलेलें आहा की समज तो जबरदस्तीन समज तो आयआयटी करपाक सोदता हिंगा जाल्यार एक आमगेलें फूल डिसिजन हें म्हणल्यार सगळ्यांचें आमी हें जाल्लें आहा की आमी रस्त्यार येतले. हांव अनुसूचित जमातीचो आसलो तरी शिकलो म्हणून सभापती पदा मेरेन पावलो. फक्त 10% लोक शिकले म्हणून पुराय समाज फुडें सरलो अशें जायना म्हणून सभापती रमेश तवडकार उलयलो. रिबिल्ड इंडिया ट्रस्ट आनी एसएससी वेलफेअर एसोसिएशनान अनुसूचित जातीच्या एसएसवी मान्यकरांक गोवा स्टार अवॉर्ड्स दिले. अशा पुरस्कारांक लागून हेर समाजाच्या लोकांकूय फुडें सरपाक उर्बा मेळटली म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. हांव स्वताक समजता की हांव एस टी कम्युनिटीमध्ये जल्माक आयलो म्हणून हांव स्वताक भाग्यवान. नासत जर जायत न्ही, हांव ह्या पदा पर्यंत हांव केन्नाच पावनासलो. म्हाका खंयच्या अन्य समाजाक जल्माक आयलो, उच्च समाजाक जल्माक आयलो आसत न्ही, ह्या पावनाशिल्लो. कारण अशें की समाजाचे अवतीभोवती जे प्रश्न आसात ते प्रश्ना कडेन एक वेगळ्या नजरेन पळोवपाची किंवा अभ्यास करपाची शिक्षणा मुळे ताकद दिली. म्हणजे आमी अजुनूय आमकां लक्षांत दवरपाक जाय की समाजा अशें आमी 10% लोक जरी लोक वयर आयले म्हणजे सगळो समाज सुदारलो किंवा सगळ्यो गजाली जाल्यो अशें धरून, पण एक समाजाचो डाग जर आमी पुसून उडयत जर जायत न्ही, आज म्हज्या काणकोण मतदारसंघात काणकोण भागांत आसा न्ही की एस टी कम्युनिटीच्या खंयच्याच भुरग्याक मागासलेपणाचो छाप मारपाची कापास्ता कोणाकच ना. म्हळ्यार वेरियस फिल्डांतल्या आमच्या शेड्यूल कास्ट भाव भयणीक ज्यांच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीत काम केलां ह्या सगळ्या जाणांक एका व्यासपीठाचेर हाडून एवॉर्ड दिवपाचें आमी ठरयलां. जो पर्यंत आमी एप्रिसिएट करिना तो पर्यंत समाजांतल्या उरलेल्या भावा भयणीक अशा पद्दतीचें काम करपाची उमेद येवची ना. खरोखरूच हांव तांचे पयलीं सगळ्यांत पयल्यात पयलीं तोखणाय करता. म्हणजे the rebuild India आनी शेड्यूल कास्ट एसोसिएशन हांच्यांनी पुराय गोंयांतल्या सगळ्या हांकां एक फोर्स दिवपाक, सपोर्ट करपाक, हें सगळें मार्गदर्शन करपा खातीर केल्ली सुरवात खरोखरूच तोखणायेची आसा, उल्लेखनीय आसा. प्रत्येक समाज जो आसा ह्या समाज मंदिराचे एक खांब आसात, पिलर आसतात. कसली बिल्डींग जर उबी जातली, खंयचोय जर उबे जातलो जाल्यार सगळे समाज त्या पद्दतीन ताकदवान अशें पडटा. एक खांबो जर खंय तरी वीक जालो आनी पडलो, ती बिल्डींग उरतली काय कितें? इंजिनियरींग आनी IIT शिकपी भुरग्यांची कल्पनाशक्ती बरी आसता. ह्या विचारांचो बरो वापर जावं येता. ताका जर एथिकल हॅकिंग शिकयलें जाल्यार क्रायम रेट उणें जावंक मदत जातली म्हणून DGP Jaspal Singh उलयलो. गोंय पुलिसेन IIT engineering विद्यार्थ्यां खातीर फोंड्या फार्मागुडयेर हॅकाथॉन 2022 दवरलें. सायबर क्रायम वाडिल्ल्यान हालीं ह्या क्षेत्रांत नोकऱ्याची खंय संदूय वाडल्या. Encourage them for ethical hacking. Ethical hacking is basically you hack a system to highlight the vulnerability of that software or that digital device. The habit of ethical hacking also encourages them to help us and the other entities which use algorithms as said by the directors and software solution. Because hackathon का main goal ये है कि we have vast student community available in engineering colleges, IITs and NITs. तो क्यों ना उनके potential को हम leverage करें कि student के अंदर वो applied knowledge की भी जिज्ञासा को पैदा करेगी, solution provide करने की जिज्ञासा को भी पैदा करेगी. क्योंकि टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, उनके मन में भी बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं, तो they can come out with some open ended solution also. कि आजकल कोई भी कंपनी में आप जाइए, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, ये वो, हर जगह, even government organisation like our defence and other ministries and all that, they have a cyber security wing. So the program and algorithm developers are very much in demand. ड्रग्साचो धंदो थारोवपाक दरेक गाडयेक चेक करप शक्य ना. सूत्रांच्या माहितीरूच स्ट्रॅटेजी तयार करची पडटा. बॉर्डर पिकेट्स पे ना तो ये सस्टेनेबल है हर गाड़ी को चेक करना. ये तो जो ड्रग ट्रेड होता है ये सिर्फ इंटेलिजेंस डेवलपमेंट से ही वर्कआउट होता है. इसको आप फिजिकली हर गाड़ी को चेक कर सकते हैं, वो किसी भी राष्ट्र में किसी भी पुलिस बल के लिए संभव भी नहीं है. कि पुलिस की एफिशिएंसी स्ट्रीट क्राइम से पता चलती है, जिसमें हम कहते हैं थेफ्ट्स हैं, बर्गलरीज हैं, रॉबरीज हैं, तो वो ये जो चारों हेड्स के अंदर जो क्राइम है वो कम हुआ है. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.